मॅडम गोवा फॉरवर्ड पार्टीची तुमी झेडपी कॅन्डिडेट आनी तुमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग केल्लें आहा आनी आयज तुमची कॉर्नर मिटींग आहा, कितें सांगचें दिसता तुमकां? सगळ्यांक नमस्कार. हांवें डोर टू डोर मोरोलेस कंप्लीट केला, 100% कंप्लीट केला. आनी आयज आमचो जनरल पब्लीक मिटींग आसा. सो माननीय विजय सरदेसाय ह्या पब्लिकाक विटनेस करतलो, तांचें मार्गदर्शन करतलो, आमच्या मयम लोकां खातीर, आमच्या मय मतदारसंघात डिरेक्शन करतलो. सो हे आमचें पब्लीक मिटींग, फर्स्ट मिटींग. मॅम, जेन्ना झेडपी कॉन्स्टिट्युन्सी तुमी डोर टू डोर कॅम्पेन केला आनी खुबश्या लोकांक मेळ्ळा, कितें विशय तुमच्या मुखार मांडला लोकांनी खुबशे? हांवें म्हाजे मतदारसंघान अशे खुबशे डिफिकल्टी पळयले, जशें कितें भुरग्यांक आमच्या शिकोवन आसा, तेंचें एड्युकेशन कंप्लीट जावन मोरलेस 3 to 4 years जाले, पूण तरी तांकां प्रॉपर चॅनलाकसून जॉब्स मेळोंक ना. ते खंय तरी एक प्रायवेट जॉब करता, पूण तांकां तो फूल सॅटिस्फॅक्शन मेळना रिगार्डींग द सॅलरी, रिगार्डींग द ट्रान्सपोर्ट, आनी हे अशे खुबश्यो गोश्टी आसा ते म्हाका दिसले. आनी सेकंडली म्हणजे म्हाका म्हाज्या वाठारान हे हेल्थ आसात पळय, हेल्थ डिपार्टमेंट, हेल्थ लायक बालवाडी, हेल्थ डिपार्टमेंट, हांगा म्हाका काही गोश्टी दिसले जे हांवें म्हाका लक्ष घालचें अशें दिसता. आनी जर हांव निवडून आयलेलें असल्या गोश्टीन पयल्यान पयलीं हांव लक्ष घालतलें. तुमचें फुडें विजन कितें आसतलें आनी तुमी कितें प्रामुख्यान काम करपाक ठरयतले फुडें निवडून आयले तकूत? निवडून येतकूच हांव निवडून येतलेंच, हें म्हाका 100% गॅरंटी आसा. म्हाज्या मयम लोकांचेर म्हाका विश्वास आसा, तशें म्हाका तेंचेर विश्वास आसा, तशें तेंकां म्हाजेर विश्वास आसा. सो ह्या धाम डिसिजनासून हांव तुमकां हें सांगूं शकता, कितें म्हाजो पयल्यान पयलें रिजन वाय हॅव एंटर्ड इन दीस फील्ड म्हणटात तशें म्हणजे म्हजो यूथ पळयता हांव. म्हाजें यूथ हांव एज अ टिचर म्हाका खबर आसा हे म्हाजे भुरगे शिकून अशें बेकार आसा म्हणूं शकता हांव, कित्याक दे आर सेल्फ एम्प्लॉयड ऑर नो दे हॅव अ गव्हर्मेंट जॉब्स, बट दे हॅव फ्रस्ट्रेटेड इन देयर लायफ बिकॉज ऑफ द जॉब फॅक्टर. आनी म्हाका दिसता कितें जेन्ना हांव येतलें तांकां अशें कितें ऑपॉर्च्युनिटी दितलें वे दे वील कॅन क्रिएट देयर ओन जॉब्स. सो जॉब क्रिएशनाचें तांकां हांव गायडन्स दितलें आनी खुबशें मार्गदर्शन म्हाजे तकलेन आसा तें हांव तांकां गायड करपाक सोदतलें. थँक्यू व्हेरी मच. सो झेडपीचें कॅम्पेनींग चालू आहा तुमचें आनी कॉर्नर मिटींगूय जाल्ल्यो आहा, कितें सांगचें दिसता तुमकां? पळय, आयज आमी जी मेन मिटींग जी आसा पळय, आमचे अध्यक्ष बाब विजय सरदेसाय हांगासर येता आनी मये मतदारसंघान जी पळय मया जिल्हा पंचायत आसा पळय, भितून आमकां 4 पंचायती येतात. शिरगांव पंचायत, मये पंचायत, चोडन माडल पंचायत आनी नारवा पंचायत. एप्रोक्सिमेट 15,000-15,000 वोटींग आसा हांगासर. सो आमचे जे आसा, आमची जी काँग्रेस आणि गोवा फॉरवर्ड युतीचे जे कॅन्डिडेट आसा ती प्राध्यापक आमची राधिका कलांगूटकर आसा. ही उच्च शिक्षीत आसा, जवळ 22 ते 25 वर्सां ती DMC कॉलेजीन प्रोफेसर म्हणून काम करता. आनी तिजे जे एक्सपिरियन्स जे आसा पळय शिक्षणान शिकोवपाक, आनी तेजे मिस्टर जो आसलो पळय तो राजकारणान आसलो. तो लास्ट टायम जे मय मतदारसंघान आम आदमी पक्षाच्या तरफ तेणी कॅन्डिडेट आसलो. हालींच तो आमच्या पक्षान रुजू जाल्लो आसा. तेजे एक्सपिरियन्स घेवन ती सार्वजनीक क्षेत्रान किंवा सोशल वर्कान ती इंट्रस्टेड आसले म्हणून आमी तांकां तिकेट दिल्ली आसा. आयज जर आमी पळोवंक वचीत जाल्यार जे 4 पंचायतीन ऑलमोस्ट 95% आमी डोर टू डोर कंप्लीट केल्लेले आसा. हार्डली एका दिसाचे डोर टू डोर आमचे बॅलन्स आसा. हे ऑलरेडी जालें केन्ना आमी बूथ लेवलचे आनी कॉर्नर मिटींग आमकां 5 दीस मेळटा. ह्यो कॉर्नर मिटींग 4 पंचायतींनी आमी हें करतले, कारण मय मतदारसंघात जी सरवण कारापूर सुद्दां जी जिल्हा पंचायत आसा पळय त्यो बीन एलायन्साचो कॅन्डिडेट गोवा फॉरवर्डाकूच मेळ्ळो आसा. म्हणून आमकां थंयसरूय लक्ष दिवचें पडटा. ती तिकेट मातशी लेट जाल्या कारणान थंयसर मातसो फोर्स आमकां धांवपळ मातशी जास्त जाता. जो ओवरऑल जर आयज जर आमी पळयत जाल्यार जो लोकांचो पल्स जो आसा पळय, लोक उलयना. आयज जर आमी हांगासर मिटींग करता न्हू, जर ROची सुद्दां मिटींग आमी परमिशन हाडून हांगा लोकल ज्यो बॉडी आसा पळय त्यो सुद्दां हांगासर तुमकां मिटींग कशें येतलें, खंयसर तुमचें परमिशन, हें कितें तें कितें अशें भंय घालतात लोकांक. मिटिंगेक वचोन असो भंय घालतात लोक. म्हणजे हें खंय पावलां गोंयांत तेंच कळना. म्हणजे तुमी हे BJP गव्हर्मेंट तुमी लोकांक खंयचे अशें मुठीन धरूंक सोदतात, हो एक प्रश्न चिन्ह आसा. पूण लोकांक भिवपाक जायना. पापाचे धडे जे आसता पळय ते भरतात, आयज ना फाल्यां धरतात. देव आसा वन पळयतात म्हणून ते असली प्रकरणां जाता. 25-25 लोक जळोन मरतात पळय, ते कित्या खातीर मरतात? हप्ता वसूल. BJPचे पयलींचे मिनिस्टर आमदार सुद्दां हांगासर सांगता की हांगासर हप्ता हे सरकार घेता म्हणून. हप्ता कोण घेता? हे मनोहर पर्रीकाराच्या चल्यान सुद्दां
एक 2 दीस पयलीं सुद्दां स्टेटमेंट घालें की ऑडिट जावपाचें ते हप्ता वसुलीचे ऑडिट जावपाचें म्हणजे गोंया आमचे खप पावला तेजेर तुमी विचार करा लोकांनी विचार करपाक जाय आयज आमकां ह्या जिल्हा पंचायत ही एक सेमी फायनल कशी आसा तेंच्यांनी आमकां भरभरून वोट दिवचे आमकां फुडें काडचें आमचें जें विजन आसा पळय ते लोकांचे आयकून आमी विजन तेंचे कामां करूंक सोदता जशें आमचे विजय सरदेसाय फातोर्डान काम करता तशेंच आमी आमचे मये मतदारसंघान ते फुडें व्हरूंक सोदता आनी तुमच्या चॅनलाच्या मार्फत हांव लोकां कडेन एक रिक्वेस्ट करता की एक संदी दिया तुमी इतकी वर्सां तांकां दिता ती एक संदी आमकां दिवन पळया आनी मागीर एक 5 वर्सां तुमी कंपॅरिजन करा वी वील बी 100% अबाव दॅन दॅट पार्टी सो जेन्ना तुमी डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आनी हांगाचे स्थानीक जे विशय कितें लोक तुमच्या मुखार मांडटा पळय आमचो आतां मये पंचायत आसा मये पंचायतीन अजुनूय आमचो जो लँड जो प्रश्न आसा पळय तो निबावलेलो ना तो सनद टूत दिल्लेली आसा आमकां आनी जेन्ना पळय हें म्हजें घर म्हणून लॉन्च केलें सीएमान आनी BJP गव्हर्मेंटान ते पयलें उद्घाटन केलें आमच्या मये पंचायतीन येवन अरे बाबा हांव एक प्रश्न हेका करता सीएमाक आनी सरकाराक BJP सरकाराक म्हजें घर जेन्ना तुमी आमकां मयेकारांक सांगता की फॉर्म भरून दी अरे आमची पिढी हांगा रावलेली आसा तुमी आजून आमचे सनद क्लास 1 आसा ते दिना ना आनी आमी ते फॉर्म भरून दिवंक तुका म्हणटा म्हणजे आमी इतकी वर्सां इलिगल रावता म्हणून आमी साबीत करून दाखोव हो खंयचो कायदो हो प्रश्न चिन्ह आसा म्हणजे तुमी लोकांच्या कशेंय कानान घालता कितें म्हणटा वोट जाय म्हणून कितें करूंक सोदता पूण खंय पावलां हें गोंय आतां रिस्पॉन्स कसो मेळटा सर तुमकां रिस्पॉन्स एकदम बरें आसा लोक सामके सायलंट वोटींग आसा लोक म्हणटा कितें यांची दादागिरी चल्लेली आसा आमी उलयत जाल्यार कितें खंयसर कोणा कडेन गेले न्हू जाल्यार कोणाची ट्रान्सफरी कोणाक धमकी तुमचे 1,500 बंद जातले तुमचे 2,000 बंद जातले म्हणून ते लोकांक भयान मातशें रावता पूण लोक जे पळय राग काडपाचो आसा पळय ते मतदाराचे वोटींग करून राग काडपाचें आसा थँक्यू सर आयच्या दिसा तुमची कॉर्नर मिटींग जाल्ल्या फाटल्या दिसांनी डोर टू डोर कॅम्पेन्यूय जाल्ल्या कसो रिस्पॉन्स मेळटा लोकांनी कितें सांगचे दिसता आतां कशें आहा डोर टू डोर आमी ऑलमोस्ट सोंपयल्ल्या भितर आसा 1% उरला ते आमी फाल्यां सोंपयतले आयज खरें म्हटल्यार आमचें सोंपपाचें आसलें पूण आयची ही सगळी मिटिंगेची तयारी सगळ्याची तयारी आसल्या कारणान आयज जालें ना आनी आमी कॉर्नर मिटींग आमी कशें करता की सकाळीं दिसभर डोर टू डोर करता आनी सांजचे 7 मागीर आमी डोर टू डोर बंद करता आनी तेच्या उपरांत मागीर आमची कॉर्नर मिटींग जाता आनी कशें आसा की आमचे कडेन त्या लेवलच्या एका लेवलचे 2-4 लिडर आसात सो आमी एकटोच मनीस कॉर्नर मिटींग करता अशी गरज ना स्वताहून राधिका कलंगूटकर ती स्वता एक कॉर्नर मिटींग करता हांव स्वताहून अनादर कॉर्नर मिटींग करता संतोष सावंत अनादर कॉर्नर आमचो जो अध्यक्ष ब्लॉक प्रेसिडेंट तो करता आमचो जनरल सेक्रेटरी आसा समरेश तो करता अश्यो आमच्यो दिसाक 4-5 एक मनीस 2-3 कॉर्नर मिटींग करता आनी आमचें आतां अशें जालां की आमी आतां बरेचशे एक थोड्योश्यो बारीकश्यो आतां जे ह्या 2-4 दीस उरले ते फिनिशींग जातले आनी त्या प्रमाणे आमकां रिजल्ट नक्की मेळटलो आनी हेजो जो धसको आसा तेजे आतां जी रुलींग पार्टी आसा तेंच्यांनी बऱ्यापैकी धसको घेतलेलो आसा आनी तुमकां खबर आसतलें की काल सदानंद तनावडे हे मयान येवन प्रचार केलो फाल्यां CM येता मयान प्रचार करपाक हे जिल्हा पंचायत इलेक्शन्स आनी इतक्या लेवलचे तांकां नेते हाडून हांगासर प्रचार करचो पडटा हितूनच कळटा सगळें की कितें जाल्लें आसा जें आतां म्हटलें पळय न्हू लोकांचो खरें म्हटल्यार स्वाभिमान जागो जाल्लो आसा आनी लोकांन ठरयल्लें आसा की हें खूब जालें अती जालें तकले वयरसून गेलें आतां हें खंय तरी बंद करपाक जाय कारण आतां जे नवीन जनरेशन आसा ते ह्यो गोश्टी टॉलरेट करपाचे तांकां आतां पाशास उरलेलें ना आनी ते नक्की तुमकां रिजल्ट हो 22 तारखेक दिसतलो बदल हो जाल्लो आसतलो एक बरो नेतो तांकां मेळटलो आनी एक नवें पर्व हें मये मतदारसंघा खातीर 25 वर्सां उपरांत एक नवें पर्व मये मतदारसंघा खातीर सुरू जातलें एक ओपन जातलें ही म्हाका मनाक आजातल्यान खात्री आसा सर जितक्या वाठारांत तुमी डोर टू डोर कॅम्पेन केला स्थानीक लोकांनी कितें विशय मांडला आसतलो तुमच्या मुखार कितें जावन मयान जर वयशात तुमी जाल्यार आमच्या मयान जमनींचे आनी त्या घरांचे विशय जे आहा ते कारण कितें हांव स्वताहून ह्या चळवळीन गेली 20-25 वर्सां जालीं हांव कृती समिती म्हणजे नागरीक कृती समिती आसा तेचो हांव जनरल सेक्रेटरी आसा आनी कितकीशीं वर्सां जालें हांव काम करता सो लोक म्हाका वळखता आनी लोकांक खबर आसा की हांव ह्या गोश्टीक लागून झगडटा म्हणून तर तो विशय तर आमचे खंय पावला ते हे विचारतात नक्की विचारता आनी तांकां हांव सांगता की आमकां तें करपाक जाय आनी करपाक जाय जाल्यार तें आमच्या हातीन सत्ता येवपाक जाय कारण हे लोक आमकां कितलींशीं वर्सां जालीं फटयतात आनी हे एक मुद्दामून तुमकां नमूद करता की भारतीय जनता पक्ष हो मये खातीर जी आमी मुक्ती मागता इतकी वर्सां जालीं जो फूल फ्रिडम जो आमी मागता ती केन्नाच दिवची ना कारण भारतीय जनता पक्षाक पूर्ण खबर आसा की ज्या दिसा हो पूर्ण प्रश्न सुट्टलो त्या दिसा भारतीय जनता पक्षाक मयेचे लोक हरयतले कारण इतकी तिडक आनी इतकें एग्रेशन आसा फक्त कशें आहा की प्रत्येक इलेक्शन येयलें की कांय लोक आमच्या भितरूच आसात जे वयता आनी आमच्या लोकांक सांगता की ना आमचें हें काम उरलेलें आसा तें सॉल्व जावपाक जाय आनी तें सॉल्व केलें जाल्यार भारतीय जनता पक्षानूच केलें अशें एक चुकीचो संदेश आमच्या लोकां पर्यंत पावता आनी आमचे सादे लोक मये मतदारसंघाचे सादले थोडे कांय लोक शिक्षणूच नासलेले आसात
तांकां ते फटयले वयता आनी ते बाबडे आशेन मतां मारता भारतीय जनता पक्ष. आनी हे भारतीय जनता पक्षाक पूर्ण खबर आसा की जो पर्यंत हो विशय असोच प्रलंबीत आसा तो पर्यंत लोक मतां मारतले. ज्या दिसा प्रश्न सुट्टलो त्या दिसा लोक मतां मारतले. इतकी तिडक हा भारतीय जनता पक्षा बद्दल. आनी फोटोन ज्या पद्दतीन फोटोन लोकांक आमी करता, आयज करता, फाल्यां करता, परवां करता, ह्या बद्दल जे फोटोन ज्या पद्दतीन लोकां कडसून मतां घेतात ताका लागून जास्त तिडक आसा. आनी हे फावट ती तिडक भायर सरतली. ज्या पद्दतीन सगळें गोंय चल्लेलें आसा हे पद्दतीन गोंय सगळें आतां तेंच्यांनी मये सुद्दां जे ते डायरेक्ट विकूं शकना आतां लिजींग फॉर्मेटान ते विकपाक काडलेले आहा. तेंच्यांनी लीज करपाक सुरू केल्लें आसा. सो डायरेक्ट विकूं शकना, लीज करून विकूया. सगळे दलाल जाल्ले आसा. हे दलाल सगळे ज्यो जमनी गोंयाच्यो ज्यो विकूंक जाल्ले हे सगळे हेच दलाल आहा भितर. आनी मये हेंच्यांनी आतां विकूंक काडलेले आहा. त्या मुद्दाम म्हणून म्हाज्या मयेच्या सगळ्या लोकांक, म्हजे जे प्रेमी लोक आसात तेंकां हांव विनंती करता, बाबानो थरयात. इट्स टू लेट नाव. आतां ना जाल्यार केन्नाच जावचें ना. तुमचें सगळें जें कितें आसा तें विकून हे मोकळे जातले. कारण हेच्यांनी ऑलरेडी ही गव्हर्मेंट लँड म्हणपाक सुरू केल्या. कारण लोकांची मानसिकता तयार करून ज्यो जमनी आसा ज्यो आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांबाळून दवरलेले आसा, आमच्या पुर्वजांनी जे हाल त्रास करून पुर्तुगेजां कडेन झगडून आमकां सांबाळून दवरलेले आसा त्यो हे विकपाक उठलेले आसात. जागे जायात. आतां ना जाल्यार केन्नाच जावचें ना. एक मनाक आजून खरें म्हाज्या दोळ्यान दुखां येता की आयज तुमी खरें म्हणल्यार जागे जावपाचो, भायर सरपाक जाय आसलें तिडकीन की ना आमी भारतीय जनता पक्षा बरोबर रावचे ना. कारण हे लोक आमकां कितलींशीं वर्सां जाले फटयतात. आतां सादो तो एक्ट पास करून 10 वर्सां जालीं, अजून तो इम्प्लिमेंटेशन जायना. आतां नवीन कितें म्हाजें घर म्हणून स्कीम केला, सगळे फोडोवपाच्यो गजाली. ते एक्टाचें कितें जालें तें सांगात मरे बाबा. न्हू तो अजून इम्प्लिमेंटूच जावंक ना. आतां म्हाजें घर म्हणून फटयतात. कांयच ना भितर, सगळे फोटोवपाच्यो गजाली आनी पिसान काडटात हे लोकांक. फक्त इलेक्शनां येयलीं लागीं. आतां जिल्ला पंचायत येयलें म्हणटा तें म्हाज्या घरा येयलें. कितें आतां एसेंब्ली येना फुडें म्हाजो फ्लॅट स्कीम येतली. हे सगळ्यो गोश्टी ह्यो पिशान काडपाच्यो गजाली. लोकांनी हेका बळी पडचें न्हू. आनी लोकांनी योग्य निर्णय घेवचो, दाखोवचें हेंकां हेंची जागा. कारण हेंकां कितें जालां की आमी लोकांक फटयले की लोक फटावता असो हेंचो समज जाल्लो आसा. आनी आमी तांकां प्रूव करून दिल्लें आसा. बदलुया आमची मानसिकता, दाखोवन दिवया. सत्य ते सत्य, असत्य ते असत्य. सत्याच्या बरोबर रावया. आमच्या स्वताच्या हक्काक लागून झगडया. आयज नाल्यार तुमची फुडली पिढी तुमकां दोश दितली. मान्य करून घेयात आनी सरात भायर. निवडून दिया बरे कॅन्डिडेट. पूर्ण मयानूच न्हू, पूर्ण गोंयान बरे कॅन्डिडेट निवडून दिया. सर आयज तुमच्या हांगासर कॉर्नर मिटींग जाता आनी तुमचो कॅन्डिडेटाक रिस्पॉन्स कसो मेळटा तें तुमी आमकां सांगचें. खरेंच खूप बरो रिस्पॉन्स आसा. गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो आमचो कॅन्डिडेट आनी अलायन्स कॅन्डिडेट बाय राधिका राजेश कलंगुटकर हांकां खूब बरो रिस्पॉन्स मेळटा सद्या. आनी आमकां खात्री आसा की मये मतदारसंघाचो हो जो झेडपीचो सीट आसा तो आमी निश्चितूच जिखून येतले. जेन्ना तुमी डोर टू डोर कॅम्पेन करता स्थानीक विशय कितें मांडटा लोक तुमच्या मुखार? विशय खूब आसा. स्थानीक विशय आसा. आमच्या गांवचे रस्ते म्हण तूं, जावं गांवची गटरां म्हण, गांवचे बाकीचे ग्रावंडाचे विशय आसा, रोरो फेरीबीटीचो विशय आसा. हे खुबशे बारीक बारीक विशय आसा जे आमकां प्रामुख्यान घेवपाक जाय. हेजेर आमी काम करतले. ह्याच उद्देशान आमी आमच्या राधिका कलंगुटकर हांकां आमी हेंचे कडल्यान आमच्यो अपेक्षा आसा खूब. आनी निश्चितूच ती आमच्यो ह्यो अपेक्षा पूर्ण करतल्यो हितून आमकां खात्री आसा. गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे कॅन्डिडेटाक रिस्पॉन्स कसो मेळटा लोकां कडच्यान? जशें सांगलां हांवें तशें रिस्पॉन्स खूब बरो आसा सद्या तरी. गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो फक्त मये मतदारसंघूच न्ही, सरवण कारापूर ह्याय सिटाक खूब बरो रिस्पॉन्स मेळटा. तशेंच खोर्ले तुमी पळयला आसतले त्याय सिटाक. आनी तशेंच काणकोण आमी जो प्रशांत नायक आमचो कॅन्डिडेट आसा ताकाय खूब बरो रिस्पॉन्स आसा. आनी रिस्पॉन्सूच न्ही, कारण हे कॅन्डिडेट जे आसा अशे कॅन्डिडेट आमी घेतलेले आसा की जेंकां खूब नॉलेज आसा मतदारसंघाची आनी काम करून घेवपाची तांकां खूब एक इच्छा आनी ती काम करून घेवपाची तेंच्यांनी शक्ती आसा. सो त्या तरेन आमचे कॅन्डिडेट सगळे आसा.